दिवचलच्या बस स्टँडा कडेन बायपासा कुशीक कोयराक उजो लागपाची घडणूक घडली. उजो नेमको कसो लागलो तें कळूंक ना. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धांव मारून उजो नियंत्रणात हाडलो. दिवचलच्या कदंब बस स्टँडा सामकार आशिल्ल्या बायपास रस्त्याक कुशीक कोयराक उजो लागपाची घडणूक शेनवारा दनपारां घडली. हो उजो नेमको कसो लागलो तें कळूंक ना. मात दनपारची वेळ आशिल्ल्यान उज्यान नेटान पेट घेतिल्लो. उजो पालोवपी दळाक हे विशीं खबर कळटकीच दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धांव मारून उजो नियंत्रणात हाडलो. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सुमार 3 वरां परस चड वेळ उजो पेट्टलो अशें कळटा. ह्या उज्यांत लुकसाणी वा हेर कांयच वायट घडणूक घडूंक ना. मात दनपारच्या वेळार आनी भर बस स्टँडा कुशीक उजो लागिल्ल्यान लोकांचेर आकांत आयलो. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.